पेड़ सान काणकोण मेरे वास्को सान दिवचल सत्तरी मेरे मडगांव साष्ट राजधानी पणजे ते गोयच्या गांवगिऱ्या खाची कोणशा मेरे गोय गोयकार गोयकारपणाची पल्स पळोया सिटीग्रामात। कॉर्पोरेटर रुपेश हळणकर हाणें बीजेपी मेंबरशिपाचो राजीनामो दिलो। फाटली 17 वर्सां ते बीजेपी खातीर काम करताले। भारतीय जनता पार्टीच्या प्रायमरी मेंबरशिपाची रिझाइन। कारण अशें कांय ना, सद्या एक दोन वॉर्ड हांव पळय, आमचे दोन रायबंदा वॉर्ड आसा कावंसिलाचे, ते आनी म्हाजे पर्सनल बिजनसाचें काम म्हटल्यार म्हाका पक्षाचें काम करपाक टायम दिवपाक मेळना, ते आयकून ते हांवें रिझायन दिले। पूण तुमच्या वॉर्डाचें कामां जायना अशें किदें कामां रिझायन काम हें जायच ना। रायबंदान फाटल्या 6-7 वर्सांक तशें काम अशें विशेश अशें कांय जावंक ना, कारण सगळीं कामां हीं कागदाचेरूच आसा। बाकीचे बारीक बारीक कामांकूय लागून लोकांचो प्रेशर आसता आनी कितें आसता, सो पूण तीच एक्सक्यूज ना, ते हांव म्हाज्या वतीन मॅनेज करतां। पूण संघटने हांव इंट्रस्टान ह्या पार्टीन येतो, ऑर्गनायजेशनान इंट्रस्ट आसलो, सो खंय तरी तेका वाव म्हाका मेळना असो दिसलो फाटल्या 7-8 वर्सां। आतां तरी म्हाजो थंय टायम आनी वेस्ट करपाक नासतना म्हाजे दोनूय वार्ड आनी म्हाजो बिजनेस हेच्या संदर्भांत रावप म्हणून ते रिझायन केलें। म्हाका इतलीं 7-8 वर्सां जालीं हांव पणजे मतदारसंघान जावं पणजेच्या भायर खंयचीच जबाबदारी म्हजे कडेन ना, आनी म्हाका दिसता की पक्षाकूय म्हाज्या मदीं ती खंय तरी हे दिसना म्हणून काम करपाची। आनी सद्या आनी सद्या कांय ना, सद्या खंयच्या आनी कोण तुमच्या अशें भाशेन वाटेर आसा ना, सद्या पर्सनली कोणाचें खबर ना, म्हाजे कडेन कॅपेसिटी आसली त्या डिसिजन घेवपाचें हांवें घेतलें। संघातील कार्यकर्त्यांची आज पत्रकार परिषद झाली आणि पत्रकार परिषदेत महत्त्वाचा जो मुद्दा जो असलेलो की पक्षाचे अध्यक्ष तेंडुलकर यांनी कार्यकर्त्यांना मिळून फुटाफूट करून आपल्या परत एकदा जे दयानंद सोपटे यांना जे पक्षांतर घेतलेले असा, सो त्यांच्या बरोबर कार्यकर्त्यांचं एक भराव करच्या खातीर जो प्रयत्न जो चालू केलेला असा, सो तो हाणून पाडच्या खातीर ह्या कार्यकर्त्यांनी आज पत्रकार परिषद घेतलेली असा। 9 तारखेक कोण मेळ्ळो म्हणटा तुम्ही? अध्यक्ष विनय तेंडुलकर। कितल्यांक सुमार आयल्लो? जवळजवळ 7 वाजता काळोख पडलो त्या वक्तार येईल। आणि तुमच्या कडे किती चर्चा झाली? का त्यांनी माझ्याकडे चर्चा केली म्हणजे कसं काय करू असं स्पष्ट विचारला, त्यावर मी स्पष्ट सांगितलं आम्ही जाहीररित्या जी सभा घेतलेली त्या सभेत बांद्रे मतदारसंघातील कार्यकर्त्यांनी जो ठामपणे निर्णय घेतलेलो, आम्ही जे सगळे कार्यकर्ते आहेत ते पार्शेकर सरांच्या बरोबर होतले, आम्ही आणखी कोणाचीच ह्या करचं शिफारस देणार। आणि काळोखान येऊन बांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन येऊन येऊपची गरज ना, आम्ही त्याला स्पष्ट जेव्हा कार्यकर्त्याचो मेळावा झाला तेव्हा स्पष्ट तुम्ही त्याला साक्षीदार असल्यात, स्पष्ट आम्ही जाहीर केले जोपर्यंत प्रजेश संघटना मांद्र्या मतदारसंघात येऊन स्पष्टीकरण दिना की जो विषय तुम्ही प्रवेशाचो केल्यात तो कित्या खातीर केल्यात। म्हणपाक लागलो आम्ही सगळे बसून त्याच्यावर विचार करूया, म्हटले सगळे बसपास म्हटले कोण ते, तर म्हणपाक लागलो कार्यकर्त्यांक घेऊया आणि बसल्या। त्याला एकूच सांगणे आहे कार्यकर्त्या त्याच्या बरोबर लक्ष्मीकांत पार्शेकर जावं, आम्ही असत, आम्ही पक्षाबरोबर असत, लक्ष्मीकांत बरोबर आम्ही असत। तुम्ही म्हटले एक लक्षात दौरा, तुम्ही जर त्या सॉफ्टॅक जर तिकेट देऊन निवडून हाडपाचो जर प्रयत्न करशीत जाल्यार ते मांद्र्यातल्या कार्यकर्ते कसे ओगी रावचे ना, त्याका कसं वडोवपाचो जावो ते आम्ही ठरयतले, हे हांव उलयना म्हटले, माझ्या पोटांचं म्हटले वडा भाव खाऊन जो कार्यकर्तो असा तो उलयता। आणि असे जर तुम्ही संबंध रस्त्यावर वयशात असे हजारांनी कार्यकर्ते मेळले तुमकां की तुमकां ते आशीत हू करता की असलो अध्यक्ष आमच्या भारतीय जनता पक्षान असा काय किती। पूर्ण मिनटाची विचारपूस केल्यानंतर म्हाका तेन्ना सरळ प्रश्न केलो की तू इच्छूक आसा इलेक्शन कंटेस्ट करपाक येणारी पोटनिवडणूक, हांवें म्हटल्यार जातात म्हटलं तुम्ही पक्ष तिकेट दिशात जाल्यार करपाक तयार आसा म्हटलें, हांवें म्हटलें बरें आसा तर म्हणून आलो विचार करूया तो आमच्या हेचेर म्हणून परत टुर्नामेंटाची खबर केली आणि आपण सहज येयलो न्हू वयता येता तुझी खबर घेऊया आणि आपल्या कडेन हांगासर ग्रावंडार आसा आणि तो ग्रावंडार येयलो म्हजे कडेन आणि गेलो। आम्ही पक्षाचे कार्यकर्ते पक्षान जो आता निर्णय घेतला त्या निर्णयाच्या विरुद्ध असो, पक्ष सोडपाक ना आम्ही आणि सोडचे ना पक्ष, पण दयानंद सोपटेक जर तिकेट दिली जाल्यार त्याच्या विरुद्धच आम्ही असतले, ही आमची ठाम भूमिका आहे। आणि असे राज्यवन मिळचे न्हू, त्याने काय गरज ना, मंडल अध्यक्ष आहे, मंडल अध्यक्षांनी त्यांनी सांगचे
तू सगळ्या पदाधिकाऱ्यांक बरं कार्यकर्त्यांक बरं दिसाची बैठक घेऊया सगळ्या प्रेसाक आपोवचे प्रेसाक आपोवन आम्ही प्रेसा बरोबर जाहीर करतो आमचा निर्णय। वास्को पुलीस खंय आतां टॅलंट वेरिफिकेशन इंटेन्सिफाय करपाची आसा ड्रायव्ह काल जाल्लेले मर्डराचे मागीर जायते लेबरांचे खंय हांगा खारेवाडा जेटीचेर फॉर्म वेरिफिकेशन भरूंक ना म्हणून वास्को पुलीस खंय हांगा ड्रायव्ह इंटेन्सिफाय करपाची आसा। नेवर इंटेंडेड टू हॅरेस एनी वन वी नेवर इंटेंड टू ऑल्सो आवर ड्रायव्ह इज टू कवर एवरी वन मोस्ट ऑफ द वर्कर्स एट द फिशिंग जेटी आर फ्रॉम ओरिसा एंड अदर स्टेट्स एंड वी रिक्वायर own background details. Otherwise, whenever crime is committed and the person escapes, it is going to be very difficult for us to trace that side accused person. So our endeavor will continue. आमी verification करपाचे आमी bond करू म्हणून सांगूक ना. On the contrary, आमी पोलिसांचा आमचो full support आहे. कारण पोलिसांनी आपली ड्युटी करूकच आहे. आणि हे जेव्हा करता असताना हे वेरिफिकेशन करता असताना पोलिसांक आम्ही सपोर्ट करू जाय हिंग घेऊन त्या मनशांक चोवन त्यांचा फोटो चोवन त्यांचे आधार कार्ड चोवन हे वेरिफिकेशन करून तुम्ही करपा जाता हे आयज करपाचे आम्ही कोणें बंद केलं ना आणि आमकां जाय कित्याक एक वटी 40 मनीस म्हणटकच सगळे पोलीस स्टेशनार बरोवप ना एक तुमचो ऑफिसर हांगा धाडलो जालें आम्ही हे वेरिफिकेशन कोणें बंद करू म्हणून सांगू। गोवा कॅन आणि बाकीचे जे 12 डिपार्टमेंट जे लोकांचे सेफ्टी खातीर वावरता ह्या डिपार्टमेंटांनी आयज केटीसी बसस्टँडार येऊन केटीसी बसस्टँडाचं इन्स्पेक्शन केलं। ह्या बसस्टँडाचे इन्स्पेक्शन जसे ऑल नॉर्थ गोवा बसस्टँडाचे इन्स्पेक्शन जावचे त्यांना डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट निला मोहनानन ऑर्डर मिनिट्सान घातले त्याच्या उपरांत नवो कलेक्टर येले उपरांत त्यांनी ॲक्सेप्ट केले हे करपाची गरज असा आणि आम्ही चितले की इन्स्पेक्शन करताना फक्त रोड सेफ्टीचा पॉईंट घेऊचो न्हू सगळ्या डिपार्टमेंटांक आम्ही इनवायट करचे तर आज 12 डिपार्टमेंट हांगा आसा फायर डिपार्टमेंट सिव्हील सप्लायज अँड कन्झ्युमर अफेअर्स लिगल मेट्रॉलॉजी फूड अँड ड्रग ॲडमिनिस्ट्रेशन आमचे PWD रोड्स इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट अर्बन हेल्थ सेंटर आमचे डायरेक्टरेट ऑफ ट्रान्सपोर्ट कदंब ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन ट्रॅफिक पुलीस पेंजीम पुलीस स्टेशन म्हणजे टोटल 12 आणि आजचं इन्स्पेक्शन आम्ही किती म्हणता सगळ्यांनी बराबर काम करून हे बसस्टँडाचे इम्प्रूवमेंट करपाचे आम्ही म्हणना की एका डिपार्टमेंटाकडे जातले लोक जेवता त्याका वचपाक वाटना सो ही सुरवात आमची सुरवात हांगा पहिली झिब्रा क्रॉसिंग आणि जेव्हा कोण एक सामोसा खातलो किंवा सॉफ्ट ड्रिंक खातलो त्याका एक विश्वास असपाक जाय की बाबा हांगा सगळें बरें चलता सो ह्या निमित्त घेऊन आम्ही हो आज इन्स्पेक्शन आम्ही मागून घेतलेलो। घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक। PWD टेम्पररी स्टेटसचे वर्कर सगळे CM बंगल्यात आयले CM मेळपा खातीर पण CM बरो नसल्या कारणान ते CM पर्सनल डिपार्टमेंटाच्या सेक्रेटरीक मेळ्ळे जेणे त्यांना सांगले की त्यांची फायल अंडर प्रोसेस असं म्हणून त्यांना कन्फर्म करपाची बट ते म्हणतात की आमकां ती फायल खंय प्रोसेसान पावल्या कशी असा ती आमकां कळो जाय त्याचा फायल नंबर आमकां जाय आमकां जो पर्यंत फायल नंबर गावना तो पर्यंत आम्ही हांगसरल्यान हालपा ना। आम्ही त्याला विचारलं की आमकां एक्झॅक्ट फायल केन्ना आमची रेगुलरायझेशन जावपाक शकता जो पर्यंत भाई इम्प्रूवमेंट जायना तो पर्यंत ती फायल हे जावपा ना म्हणटा हय असं ते संगीत सरान सांगलें जो भाई आम्ही एक देवाकडे विनंती करता की भाई बरो इम्प्रूवमेंट जावचो आणि आमची ही रेगुलरायझेशन फायल बेगीन बेगीन आमची रेगुलर सगळे भुरग्यांक करचे अशी विनंती करता। पण आम्ही एक्सपिरियन्स ऑलरेडी झाल्या आमकां रेगुलरायज करा पयली हांगा कंडिशनूच आहा सगळे सायन मारता CM सर सायन मारता फायनान्स चीफ सेक्रेटरी सायन मारता एडिशनल सेक्रेटरी सायन मारता अंडर फायनान्स सगळ्यांनी सायन केल्ली 2013 आसा तुमकां जाय जाल्यार हे तुम्ही हे करू शकता तरी आसतना हे कंडिशन एट ए म्हणटा अजून फॉलोअप केलें ना आणि आमच्या भुरग्याचे अख्खे लायफ हे पिड्यार करून उडयल्ले आसा एका कोण रिस्पॉन्सिबल आम्ही रिस्पॉन्सिबल आम्ही सोसायटी कर म्हणून गव्हर्नमेंटान सांगनाशिल्ली आमकां लोळयले सोसायटी करून आमी एक्चुली बोनस सांगता बोनस आमी सांगप न्हू आमचो जो टॉपीक ना 7 पे आमकां दिवना ते झालीत इतली वर्सां काम करून बोनस दिसा आमकां 1000 वचो टॉपीक काडपाक आयला आमचो मेन मुद्दो कितें आसलो रिगार्डिंग रेगुलेशन CM सरान सांगला आमकां 30 तारखे आमकां रेगुलायज कर 30 तारखे आमकां 14 सप्टेंबरान वाडयता आमचो अजून तोच मुद्दो आपूण आमकां आज सद्या तरी
सेवन पे जीवन बोनस दिता एक हजार सादो हॉटेलवाला सुधी गए पांच हजार बोनस दिले संगता नोटिफिकेशन का एक हजार नोटिफिकेशन कोण काटा काटा दिव काटा कोण काटा नोटिफिकेशन एक हजार बोनस दिवा सोलह वर्ष काम करू एक हजार बोनस दिता गवर्नमेंट कश परवड़ा तो फिर दोन तीन वर्ष दिता तीन हजार दिता वगड़ा कारण दिशा यो वर्ष हम जमपाना क्या काम काम ही करता सगले भूगे काम आसा सगले भूगे कोण हंगा हेवटेन तुम्हें भोवना सगले काम करीत आसता भूगे संगला कि नेवी जी एट्रॉसिटीज करता ऑन फिशरमैन और अदर विलेजर्स इन दी लोकेलिटी विल नॉट बी टॉलरेटेड तंजानी संगला कि इट इज नॉट फेयर दैट नेवी दैट पीपल रिस्पेक्ट सो मच शुड क्रिएट एनी काइंड ऑफ एट्रॉसिटीज ऑन पीपल एंड दिस विल नॉट बी टेकन इन वेरी इजी हैंड हैज टेकन सच अ हार्ड व्यू ऑन इनोसेंट फिशरमैन फ्रॉम बगमालो हु गो टू द आईलैंड टू प्रे इट हैज बीन अ ट्रेडिशन फॉर द फिशरमैन टू गो टू द आईलैंड एंड ऑफर प्रेयर्स For the first time in the history of Goa, Navy not only detained these innocent fishermen from Bogmalo, but they made life difficult for them until I intervened and the civilian authorities, including the police, after verification of innocent fishermen as not being terrorists, were let off. It's a cruel joke on the people of Goa. If Navy is going to behave in this way in Goa, it's a very sad commentary on the new FOGA who has taken over. So please cooperate with the civilians. The civilians as well as defense forces have to coexist in a very healthy atmosphere, in a very cordial atmosphere, in a friendly, with friendly banter, not this type of behavior, which is not expected of them. आज आमी आसा साळगांवा आनी साळगांवची जी जुनी फामाद झर साळमोणा झर ह्या झरीचे सुशोभीकरणाचें काम जलस्त्रोत खात्याच्या मार्फत आयज तेचें फावंडेशन घातलां जलस्त्रोत मंत्री विनोद पालयेकार आनी स्थानीक आमदार आनी मंत्री जे साळगांवकर हांच्या हस्तुकीं ह्या कामाचो शुभारंभ जालो सादारण 90 लाख रुपया खर्चून हे झरीचें सुशोभीकरण जातले ही झरी एकदम आता योग्य तर हंगासर आम्ही पहिले भुरगे आसतना खुबदां नाचाले कितें करताले सगळें करताले आतां हे मिनिस्टर आमची इनिशिएट घेवन ही हे करतात बेनोट करतात ती आमकां चड बरें माय ब्रदर मिस्टर विनोद पालयेकार द डब्ल्यू आर डी मिनिस्टर फॉर एक्सेप्टींग ऑल द प्रपोजल्स तेणें खूब शेतान आमचे जे व्हाळ जावपाचे आसा जे ट्रेडिशनल व्हाळ आसा एकाय ऑस्टी बाबान आमकां जनरल एक पावर भेटून दिल्ली आसा बट तेणें एकूच कंडिशन घातलां आनी हांव लोकां कडेन मागतां जेन्ना व्हाळ बांदता आमी जे व्हाळाचें कन्स्ट्रक्शन करतले नॉट टू एनक्रोच द व्हाळ व्हाळाचेर एनक्रोचमेंट नाका द विड्थ जी व्हाळाची आसतली ती विड्थ मेनटेन जावपाक जाय आनी आमी ती विड्थ मेनटेन करपाचो प्रयत्न करतले जेज्या कारणान दोंगराचो जो फ्लो आसा वो फ्लडींग जायनासतना उदक हें वयतलें म्हणून सद्दां सकाळचें आमी उमंग येता हांगा उदीक येयनासलें खोलयो बीन पडटा सगळे ते आतां हे भाई आमचो सारकी करता म्हणटा ते आमी देव बरें करूं म्हणटा तेका आनी तेंची भुमी ही गोंयची पवित्र भुमी मानली वयता आनी हांगा उदकाचो स्रोत इतको आसा तशें पळयलो जाल्यार अभ्यास केलो जाल्यार गोंयान एकूण 1900 झरे आसात तितून असले तलाव बिलाव मोजून अशे झरे आमी डॅवलप करता वो एक औषधी असो झरो आसा आनी हांगासर एक 90 लाखाचें काम जातलें आनी 6 म्हयन्यान हो झरो लोकांच्या उपयोगाक येतलो हांव आशा करतां आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन की बरे भाशेन हो झरो हेचें काम बरे भाशेन जावचें तो MLA कार्लोस आल्मेदा इज रिसंटली बिकम द PDA चेअरमॅन तांच्यांनी सांगला एज अ PDA चेअरमॅन तांचे मेन काम असतलें की जे सगळे ओपन स्पेसीस आसा वास्कोन दॅट ही वील डॅवलप फर्स्ट तांच्यांनी हेंय सांगलां की अंडर द PDA सिंगल ड्वेलिंग हाउसीस जे आसा तांकां विदीन 48 आवर्स परमिशन दिवपाक तांची दे वील ट्राय आनी ऑल रोड्स इन वास्को आर गोइंग टू बी हॉट मिक्स सून द PDA आय गॉट सम फ्यू आयडियज वन आयडिय ओपन स्पेसीस इन वास्को वास्को सिटी ओपन स्पेसीस वील बी डॅवलप्ड एन्ड सेकेंड इज सिंगल फॅमिली ड्वेलिंग फायल्स शूड बी क्लियर विदीन 48 आवर्स These are my two points to be carried forward. Vasco Road will be hot mix. The main road, FL Gomes Road, work is going on. Sewage lines are sinking.
So in the next, within the next 1 month, the road will be hot mix. That road, the road is in Bayana, road is in Mangalore, will all be hot mix shortly. देड वर्षा जाली वास्कोन भितर पीडीएची कमिटी नसलेली करून जातलेले आणि देड वर्षान आज ती जारी जाली हा पळय कमिटी ती एकदम बरी गजाल सगळ्यात पहिली तर आणि हे बी ऐकपा आयला की सिंगल ड्युलिंग युनिटात ते विदीन 48 अवर्सान भितर परमिशन दितले म्हणून ही तर सामकी आमच्या बिल्डरां सारखी उमेदीची गजाल कित्याक आम्ही फायल्यो घातलेल्यो त्यो पास जावपा खातीर रडचे पडटाले आणि आता ती 48 अवर्सान म्हणजे मेळटा पळय ते नशीब आमचे हांव मागता ह्या कमिटीक तुम्ही अशेंच पदार्पण घेवपाचे आणि आमकां असो घेऊन सातारा चलपाचो आणि आमकां बरें करपाचे. गोयच्या सिटीग्रामाच्यो खबरो घेऊन परत मेळया. तो मेरेन नमस्कार. कीप वॉचिंग प्रुडंट.